आयज आमी आयकतल्या प्रकाशवणीचो पयलो आवेसवर। जेजू क्रिस्तान प्रकाशयले ते ह्या पुस्तकार बरयल्ले आसा। ही प्रकाशवणी ताणे देवा कडची घेतली। रोखड्या रोखडे कितें कितें घडचे आसा ते आपल्या सेवकांक दाखोवंक देवान ताका ती केली। आपल्या दूताक धाडून जेजून ती प्रकाशवणी आपल्या सेवका जुवांवाक कळीत केली। हो जुवांव आपणे देखला तितलेय हांगा सांगता आनी अशें देवाच्या उतराक आनी जेजू क्रिस्तान दिल्ले गोवायकेक साक्षी दिता। येवच्यो आसात त्या घडण्याचो काळ लागीं पावला। देखून जी कोण हे बाकीत वाचतात आनी जी कोण ते आयकतात आनी तातूंत बरयलेले आसा ते पाळटात ती सुभागी। आसियेच्या प्रांतांतल्या 7 पवित्र सभांक संदेश। आसियेच्या प्रांतांतल्या 7 पवित्र सभांक जुवांव हो संदेश धाडटा। जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो ताच्या शिवासणा फुडें आसात त्या 7 आत्म्या बरोबर तुमकां आपलो मोगाचो आशिर्वाद दिवन आनी शांतीन भरूं। तशेंच जो खात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो पुनर्जिवन जाल्लो पयलो संवसारांतल्या पातशायाचो पातशाय त्या जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी शांती तुमकां। तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतलीं सडयल्यांत आनी आपल्या देवाची आनी बापाची सेवा करूंक ताणें आमकां राजवटकी आनी याज्ञिकी केल्यांत। ह्या जेजू क्रिस्ताक मोहिमा आनी पदवी सदां सर्वदां आमेन। हो पळयात कुपां वयर तो येता। सगळीं ताका तोपला तीं लेगून ताका पळयतली आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो पोरसां ताचें दूख करतल्यो। हें खरें, आमेन। जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सोर पदवेदार सर्वेस्पोर देव म्हणटा। हांव ओरोंब आनी शेवट। हांव जुवांव तुमचो भाव आनी जेजूच्या राज्याची आसात तांकां सोसणिकायेन कोश्ट आनी दुखी भोगची पडटात तातूंत हांव तुमचो भागेली। देवाचें उतर हांवें परगटलें आनी जेजू क्रिस्ताक हांवें साक्षी दिली देखून पात्मोस नांवाच्या जुंव्यार म्हाका कैदी करून दवरलो। तो सोम्याचो दीस आसलो। त्या दिसा पवित्र आत्म्याचो भार म्हजेर आयलो आनी म्हजे फाटल्यान तुतुरेच्या आवाजा सारको एक मोठो थाळो हांवें आयकलो। तो अशें म्हणटालो, तूं पळयताय तें सगळें एका पुस्तकार बरोय आनी एफेस, स्मिर्ना, पेरगामूम, थियातिरा, सार्दीस, फिलादेल्फिया आनी लाओदिसिये ह्या 7 शारांच्या पवित्र सभांक तें धाडून दी। म्हजे लागीं कोण उलयता काय म्हूण पळोवंक हांव वळ्ळो। तेन्ना भांगाराच्यो 7 दिवल्यो हांवें देखल्यो आनी त्या दिवल्या मदें मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो थंय आसलो। तो पांयां पर्यान लांब एक वस्त्र न्हेसलोलो आनी ताच्या ओड्ड्याक एक भांगाराचो पट्टो बांदलोलो। ताचे तोकलेचे केंस धवे आसले, लोवे सारखे हिमा भाशेन धवे फूल आनी ताचे दोळे उज्या परी झगझगताले। आकट्यांत निर्भेळ केल्ले पिटुळे सारखे ताचे पांय चकचकताले आनी घसघशीत उदकाच्या लोटा सारको ताच्या ताळ्याचो आवाज।
आपल्या उजव्या हातांत तो सात नोकेत्रां धरून आसलो. ताच्या तोंडांतली दोनी वाटांनी पाजलोली थोरसाद भायर सोडताली आनी ताचें मुखामळ दोनपारच्या जोगजोगीत सुर्या सारखे रसरसताले. हांवें ताका पळयलो तेन्ना एक मेल्लो मनीस कसो ताच्या पांयाशी हांव पडलो. ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर घालो आनी म्हळें, भिवं नाका, हांव तो पयलो आनी निमाणो, हांव तो जिवो आसा तो. हांव मेल्लो पूण आतां हांव सर्व काळाक जिवो आसा. मोडणाच्यो आनी पाताळाच्यो चाव्यो म्हजे आदीन आसा. देखून तूं पळयताय तितलेंय बरोवन दवर. जावं आतां घडटा तें जावं फुडाराक येवचें आसा तें म्हज्या हातांत दवरलोली सात नोकेत्रां तुवें पळयल्याय आनी तशेंच सात भांगाराच्यो दिवळ्यो. तांची गुपीत समजणी ही सात नोकेत्रां म्हळ्यार सात पवित्र सोबांचे दूत आनी सात दिवळ्यो म्हणगे सात पवित्र सोबा. देवाचे उतर हे तर मेळुया फाल्यांच्या दिसा प्रकाशवणी ह्या पुस्तकांतलो दुसरो आवेश वर घेऊ. ते मेरेन देव बरें करूं.